देर आये पर दुरुस्त आई अशी गत काणकोणा पळोवपाक मेळ्ळी। करमल घाट हो मरणाचो घाट म्हण फामाद आसलो। या मरणा घाटार कितलेशेच बळी गेल्यात, पण आता या घाटाचो प्रश्न तडीक लागपाच्या वाटेर आसा। 90% घाटाचे काम पुराय जाल्ल्यान आता अपघातांच्या आंकड्यान उणाव येतलो। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता त्या वेळाचेर जो आमकां करमल घाट मेळटा त्या घाटाचेर सातत्यान अपघात जाताले देखून ह्या घाटाक लोकांनी मरण घाट अशें नांव दिलें। आनीक दर एकलो ह्या घाटांतल्यान जेन्ना प्रवास करतालो त्या वेळाचेर तो भितालो कारण ह्या घाटाचेर आठवड्यांतल्यान 2-3 आनी म्हयन्यांतल्यान जवळ जवळ 10 ते 12 अपघात जाताले। आनीक जेन्ना हो विशय मिडियांतल्यान आनी काणकोणच्या लोकांनी उचलून धरलो त्या वेळाचेर सरकाराक जाग आयली झक मारीत हांगासर टर्न निवळ करप, त्याच बरोबर गुळे सारक्या गांवांतल्यान घाटा कडेन पावतना जो रस्तो आसा तो रुंदीकरण करप हे सरकाराक काम करपा खातीर भाग पडले। आनी आयज काणकोणच्या लोकांनी ह्या कामा खातीर सरकाराक धन्यता व्यक्त केल्या। उलयल्या शिवाय कामां जायना ही गत सध्या काणकोण वाठारांत जाल्या। मिडियान हो प्रश्न लावन धरल्या उपरांत संबंधित अधिकाऱ्यांक जाग आयली। देखीक करमल घाटाचे सरकारान सुदरयल्ले अपघाताचे वळण आयकात आदलो नगरसेवक दिलीपाक। खरेंच म्हणजे कोण उगडीचो जायना आनी खरेंच पयलीं आमकां उलोवपा पडटालें आनी लोक म्हणटाले करमल घाट हो काणकोणचो आनी मरण घाट म्हणटाले, पूण आतां आमी उलयतकच जावं हें काम ताणें केलें त्या बरोबर तांचो ते हांव उपकार म्हणटा, धन्यवाद म्हणटा आनी 90% काम जाल्लें आसा। हे तांबडी दिसता पळय ते मात पुस्तकां डांबोर घालताले ते, पूण हो वाटार सामकें डेंजरस लोक जीव मुठून येताले। त्या जाग्यार खूब लोक मेला, पडला, एक्सिडेंट जाला, ट्रक पडला, तेन्ना खूब लोकांक दिसता न्ही फेस लोकांक पयलीं दिसनालें आनी चान्स नासलो गाडी सांबाळ करपाक, आपल्या हातांतलें वाहन सांबाळपाक चान्स पूण नासलो। आतां तुका भरपूर रेट वाडयला रोड हो आनी हें केल्लें आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समरिता खणगांवकार आनी भक्ती पै बाळगी।